देव बरो दिसता तुमकां। हांव पिठो करूया एक तियात्रीस डॉमिनिक कार्वालोच्या तियात्रान आमकां बालगून दवर ह्या तियात्रान नाचता। हो तियात्र आमचो 16 तारखेर रवींद्र भवन ह्या हॉलांत रिलीज जाल्लो आनी लोकांचो बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळो। तियात्र आमचो बरो आसा म्हणून सगळ्या लोकांनी सांगलां। जशे परी कांतारां कॉमेडी आनी प्ले एकदम बरी वयता। होच चुकलोल्या खातीर हो तियात्र परतून रवींद्र भवन हॉलांत जातलो। ताच्या पयलीं ह्या म्हयन्याच्या नोव्हेंबराच्या 10 तारखेर रवींद्र भवन सांवड्ड्या हॉलांत जातलो 3:30 वरांचेर तुमच्या गांवांत। देखून जे लोक हो तियात्र पळोवंक आशेतात तांणी खरेंच हो तियात्र चुकोवचो न्हू। आदींच फुडें तुमचे तियात्राचे तिकेटी काडून ह्या तियात्राक तुमी हाजीर जावचो। डॉमिनिक कार्वालो ह्या डायरेक्टरान हो तियात्र बऱ्या भाशेन बरयलेलो आसा आनी खरोच हो आमकां फॅमिलीक एकदम लागू सारको तियात्र। बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां आसात अशें म्हणून हांव म्हणना पूण लोकांनी म्हणलेलें आसा मारगांव शारान। देखून तुमी चुकयनासतना हो तियात्र पळोवचो डॉमिनिक कार्वालोचो। जातलो नोव्हेंबराच्या 10 तारखेर 3:30 वरांचेर रवींद्र भवन सांवड्डे हॉलांत। देव बरें करूं।